ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतम गमय अमृतम गमय। भारतीय संस्कृतीत दिव्याक खूप महत्व आसा। दीप म्हळ्यार ज्ञान, प्रकाश, सकारात्मकता आणि नव्या सुरुवातीचे प्रतीक। जसो दिवो काळोख पयस करता आणि आपल्या जिवितात ज्ञान, संस्कार आणि प्रगतीचो उजवाड सदांच रावो हीच देवा लागीं मागणी। या खेळ महोत्सवाचे खऱ्या अर्थान उक्तावण जाता। आज आणि फाल्यां असे 2 दीस चलतले या महोत्सवाक। या मतदारसंघातली चढांत चढ या पारंपरिक खेळ महोत्सव इनॉग्रेशनाक आमचे मध्ये सगळे मानेस आसा, सगळ्याची नांवां घेयना, पूण हो जो पारंपरिक खेळ जो आमी महिला वर्ग आमचे पयलीं भुरगेपणांत खेळताले, लोकोऱ्यो, मागीर तुजे लिंबू, रनिंग रेस, सॅक रेस, हे सगळ्यो 10-20 आमच्यो गेमी आसतल्यो। हितू आज हो करपाचे हितूच कुचड्या वयल्या महिला मोर्चा अध्यक्ष आनी तेजे सगळ्या वांगड्यांनी हो प्रोग्राम केल्लो आसा, ताका तेंको आमी सगळ्यांनी दिल्लो आसा। आनी हे करपाक हेतू इतलोच की भुरगीं जी आसा ही गेमी पळोवंक ना। सो म्हाका दिसता थोडे भुरगे आतां जे आवयच्या वांगडा येयल्या ती आतां फर्स्ट टायम आवयक ही गेमी खेळटा ती पळयतल्यो। आनी हे करता तेन्ना एकूच विशय की पारंपरीक खेळ जे आसा आमचे हे कायमचे उरपाक जाय, फुडले जनरेशन उरपाक जाय। आनी हेजे खातीर हो प्रोग्राम केल्लो आसा। हितू इंडिविज्युअल गेम्स आसा आनी ग्रूप गेम्स आसा। आनी हे ग्रूप गेम्सा खातीर जे ग्रूप तयार जाल्ले आसा, म्हाका दिसता 200+ 240 कितें ग्रुप्स जाल्ले आहा। तशेंच इंडिविज्युअली एक गेमीक 400-450 जाल्ले आहा, थोड्यांक कमी जाल्या। पूण हे सगळे करपाक एकूच हेतू की आमी पळयता की महिला वर्ग जो आसा सदांच सकाळी फुडें सांजे पासून किचनां आसता आनी तेंचो सगळी वेवस्था हांगा केल्ली आसा। चायेची धरून जेवणाची धरून सगळी वेवस्था केल्ली आसा। आनी तांकांय सांगलां की गोवांक जर येवपाक जाय तांकां येवन जेवन आनी खावन वचो म्हण। पूण हो विशय कितें आहा की आज आनी फाल्यां तेंचो स्वताचो दीस आनी जशें आमी म्हणल्यार 39 इयर्स आमचे स्टेटहुडाक जाता, त्या 39 इयर्सा दिसाक हे निमितान आमी हे दोन दिसाचो खेळ महोत्सव हांगा महिला खातीर पारंपरीक खेळ हो आमी केल्ले आसा। खूब व्हडलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा। हांव कुचड्या वयल्या सगळ्या महिला वर्गाक देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच अनिता आनी तेजी टिमीक सगळ्यांची नांवां घेना तांकांय थँक्यू म्हणटा। मनोज आनी तेजे टिमीक दादले जे आसा जे बायलांक हेल्प करपाक येयल्ले आसा गेमीक पार्टिसिपेट करपाक तांकांय थँक्यू म्हणटा। आनी मागता इतलेंच की बरे भशेन ह्या पारंपरीक गेम फुडें वयच्यो। कितले पार्टिसिपेट जाला इंडिविज्युअल? टोटल इंडिविज्युअल जशें लिंबू स्पिनाक चड जाले 450। टोटल कितले? टोटल म्हाका दिसता 1500 बायलां आसतलीं, 1500 बायलां म्हणजे ग्रूप गेम्स आनी तशेंच हें 1500। आतां आनी एंट्री घेयना आमी, आतां एंट्री येवपाक सोदता पूण आतां जायना, कित्याक आमी ड्रॉ बाकीचे सगळ्यो गोश्टी आतां काडटले आनी तांकां गेमीक कोणाक पडटा ते सगळें कळटलें। आतां आमी फाटीं काडूना, बॅक एंड करूना, सगळें फ्रंट एंड करता। कारण कितें आहा की फाल्यां कितें आसता की आमच्यो महिला त्यो आमकां खबर आहा महिला कशें वागता त्यो। हांवें जर महिला ही महिला आनी दुसरी महिला घातली आमी ताका उलयना थंयसून घातले अशें म्हणपाक नाका। सो ड्रॉ जो आसा हो सगळ्या उजीर काडटले आनी जे नांवां पडटा ती एकामेकाक ते खेळटले इंडिविज्युअल गेम्साक। तशेंच ग्रुपाचे ग्रूप जे आसा ते ग्रूप ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 200+ ग्रूप जाल्ले आसा। 200+ ग्रुपांकूय तांकांय अशे ग्रूप टू ग्रूप गेमी ड्रॉ हांगाच काडटले। सर ड्रॉ आज जातले काय फाल्यां जातले? ना, ड्रॉ आतां गेम चालू करचे आयचे गेमीचे आयचे ड्रॉ आज जातले, फाल्यांचे गेमीचे ड्रॉ फाल्यां जातले। सो सगळ्यांची जी इंडिविज्युअल नांवां आसा तेंची डब्यान घातलेले आसा। सो नांवां काडटा तशें ड्रॉ तांकां बसयतले, तशें ग्रुपाचे ड्रॉ आज घालतले, आयची गेमी आयचे जातले। सो तुमकां परतून एकदां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी इतलेंच मागता की ही जी पारंपरीक खेळ महोत्सव जो आमी केल्लो आसा हो सारको जमनी वयलो खेळ आमी म्हणूंक शकता। आनी जे पयलीं खेळटाले वत मातशें आसा, पावस ना, वत लोक मागता पावस पडपाक जायना आनी वत येवपाक जायना अशें जायना। सो 2 दीस आमकां वतान साथ दितले, पावस पडचो ना, देवूय आमच्या वांगडा आसा, सगळ्यो गोश्टी बरे भशेन जातल्यो। आनी हेजे खातीर तुमी सगळे पत्रकार भाव आमचे येयले हे कवर करचे। महिलांचो उमेद पळयची, कुडच्या सगळी महिला उमेदीन आसा हे 2 दिसां खातीर तुमी सगळ्यांनी पळयचे। थँक्यू। गोवा स्टेटहूड डेयाच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा। भारतीय जनता पक्ष कुडचडे
महिला मोर्चा आणि आमच्या आमदाराच्या सहकार्यान आयज ग्रामीण पारंपारीक खेळ महोत्सव घडोवन हाडलो आसा. एक सुंदरसो इनिशिएटीव आणि प्रोग्राम आमदाराच्या मार्गदर्शनाखाली आणि आमदाराच्या सहकार्यान हो घडोवन हाडलो आसा. आमचे पारंपारीक जे आमचे खेळ आसात जे सगळे जे गांवांक आमी खेळटाले, गांवांक आमी पयलीं म्हाका दिसता जाणटी खेळटालीं, भुरगीं खेळटालीं, ती आज परत एकदां भुरग्यां खातीर, जाणट्यां खातीर आनी महिला खातीर सगळ्यां खातीर परतून एकदां हांगा हाडून तांकां ग्रावंडार हाडचो आनी तो पारंपारीक खेळ परत एकदां चालू जावचो तेंचे कडल्यान अशें ह्या उद्देशान हो आयज प्रोग्राम घेतलो आसा. आनीक पळोवपाक बरें दिसता की महिलाचे सगळ्याचे आयज उपस्थिती म्हाका दिसता भयंकर उपस्थिती आसा आनी तांकां उमेद पळोवन एक बरें दिसता हो प्रोग्राम आयज सक्सेसफूल जालो तो. श्री भंडारी, आरती आर वस, सरस्वती आर वस, प्रमिला नायक, सनम आरजी देसाई, मनीषा नायक, श्यामाली आर गांवस, रेशी